इतलो डेंजर जाला ते रातचो कोणी जर येयलो तेलाच पडत म्हणटा आमी आतां येदो वांगडा फोन जाल्यार कोणाक कळपाक सुद्दां ना हो कितें जाला भाई प्रॉब्लेम कितें प्रॉब्लेम म्हणल्यार आतां हे पावसाचें काय करा कोणाक खबर पर हे पयलीं हो फोणकुलो जातालो पळय तो थंय जातालो आतां हो जालो मदीं जाला इतलो डेंजर जाला ते रातचो कोणी जर येयलो तेलाच पडत म्हणटा आमी आतां येदो वांगडा फोन जाल्यार कोणाक कळपाक सुद्दां ना हो पूण अंदाजान पळय ना मोबायल दाखोवपाक मेळटा जाल्यार पळोवपाक जायना बरो भरपूर टीप हांगा पळोवपाक गेल्यार बरो टीप माती घालून सुद्दां माती घातली सुद्दां न्हू कांयच जावपाचें ना कवरिंग हय कवर कितलें म्हणून घालतलो तूं आतां भाई पळय 2 दीस जाले प्रॉब्लेम जाले आसा डिपार्टमेंट तुका दिसना न्हिदलोसो म्हण हय डिपार्टमेंट न्हिदलोच न्हू हे डिपार्टमेंट आनी इतले आतां फोटो घातला असो कोणी ग्रुपान कितें घातला असो कितें केला असो कोणाक पडूनच गेलो ना मरतगीर कोण फोणकुल्याक पडोन मरतगीर कोणाक हे बाबा कोण येतलें सारकें पळय आतां पळय हे मद्दी पडला आतां कोणाक कळटा इतले रातचो आतां रातचो 12-1 हांगा आतां लायट सुद्दां एक आसना हांगा लायट टॉर्च थंय ती टॉर्च लायट पेटल्यार बरी आसा आतां हे पळोवपाक डेंजर हितून आहा 4 व्हिलर जाल्यार तो डेंजर आहा कित्याक 4 व्हिलर तुका आमच्या हांगा आतां 4 व्हिलर सात जप्प करून राती सोरो बिरो पिवन वयताना घातलो तोय पेलो आनी तेज्या वांगडा कोण आहा तेय मरतले ह्या 4 व्हिलरी बी वचपाक चान्सूच ना हांगच्यान एकूच 4 व्हिलर वयतली अशी ती सुद्दां डेंजर हे पळय हांगा म्हणल्यार इतलो कुडको म्हणल्यार तुगेलो आनी हो कुडको इतलो हांगा म्हणल्यार इतलो म्हणल्यार भितर डीप जाल्ली आहा सध्या शेल्डे तळ्या कडेन रस्त्याची परिस्थिती म्हळ्यार कितें आसा हो रस्तो जो पळय आसा तो काकुमडेर सावन शेळडी बाद पसून हो रस्तो सामको सकल वयर जाल्ले कडेन आसा आनी हांगा केन्ना गाडी पडत हें करीत सांगूंक शकना कालच आमी हेवटेन वयता आसतना आमकां मातसो हांगा एक डावट पडलो ह्या हेजेर आनी तेन्ना आमी हें म्हणलें केन्ना जाल्यार एक दीस वयता पडटलें अशें म्हणून आमी तें उलोवप जालें आज सकाळ फुडें पळय जाल्यार हें पळय हांगा 1 मिटरभर व्हडलें बोकडां पडलां आनी हें अशें जर जालें जाल्यार येता वयता हे लोक जे पळय आसा पळय न्हू ते लोक सगळे हांगा सगळे हें जावन पडटले कितें जाल्यार भितर पडटले हितून भितर हें पायप आसा एक भितर आनी भितर व्हडलें फोंड आहा दोनी सायडीनी आनी तितून भितर पडटले आनी भायलो लोक कोणी रातीचो भितूचो येयलो जाल्यार त्या लोकांक सगळ्यांक त्रास जातले आनी कोण पावचो ना आनी एक एक्सिडेंट जावपाक शकता आनी कितें जावपाक शकता ह्या कुडक्याक तेन्ना ह्या हेजेर ताबडतोब एक्शन घेवची PWD जेन्ना रोडसा सांगलें तेन्ना एक्शन घेतलां कितें दिसता न्हिदल्याशें न्हू हय PWDच्या 70 केजीस हांकां पसून आमी जायते फावटी सांगून पळयलें हांकां आमी पूण ते तितल्या पुरते येताय मातशें असो कितें पॅच मारलो करताय आनी हे चुप्प करून हांगच्यान वयर नाच जाताय हांगा आतां हो रस्तो पळोवपाक गेल्यार दोनूय सायडीनी वयर सकयल जाल्लें आसा हो केन्ना रस्तो बसत म्हणून सांगूंक शकना तरी पावसा दिसां जर हें जायत आसलें तर हांगा माणसूय नासली हें भितर वयता आसलें सगळ्यो गाडयो दिसा 1000 भर वयर गाडी येवटेन भोंवता 1000 भर वयर गाडी हांगा भोंवताय कोणालें हांगा निरक्षण ना PWDन तरी लक्ष दिवचें आसा बाकीच्यांनी कोणें हांगा लक्ष दिवचें आसा बाबा ह्या रस्त्याक कितें जालां हो रस्तो असो कसो इतली वर्स हो रस्तो आसो असो कित्याक कसो अशें म्हणून कोणाला चिंतपाक जाय हे गांवचें आमगेलें हें नैसर्गीक तळें हांगा कित्याक कितें घडपाक शकता हांगा ल्हानच्या सावन लोक शेत रोयतले कळ्ळें तुका तेन्ना ताबडतोब हो फोंडार हो पुरोवन हांगा ताबडतोब PWDन हितून लक्ष घालचें लोकांक त्रास जावपाक जायना कुडचडेच्या शेल्डे वाठार आसा जे आमचे नैसर्गिक तळ जे आसा ते तळ्या सायडीन आसा जो रोड जो आसा तो मेन रोड पळयता जाल्यार हांगा रस्त्याक हांगा जाले 2 दीस जाले मोठे भगदाड जे आसा ते पयले आसा आमचो लोकल जो आसा भाव आसा तेणे हांगा दाखयल्ले आसा कितले मिटर पर्यंत भितर हे भगदाड जे आसा ते चारी सायडीच्यान हे जाल्ले आसा स्प्रेड जाल्ले आसा आनी डेंजर पोजिशन जे आसा ते डेंजर पोजिशन शेल्डी तळ्या कडेन जाल्ले आसा आमी पळयतात वारंवार आमी हांगा सिवरेजीचेर न्यूज करताले वारंवार सिवरेजी खातीर लोकांक एक्सिडेंट जाता हें दाखयताले पूण हेजोच फायदो जो आसा तो PWD जे रोड्स डिपार्टमेंट आसा तो फायदो घेता कारण हांगा सिवरेज ना हांगा सिवरेज नासतना रस्तो भितर गेल्लो आसा लोक हेजी पयलीं वारंवार सांगताले PWD रोडसा सांगताले बांदकाम खात्याक की हो रस्तो जो आसा अरुंद आसा हांगा खोणकूल पडल्या ती पॅचअप करा पूण केन्ना जागी जायनासले पूण ज्या पद्दतीन आयज जे भितर भगदाड जे पडले आसा ते भगदाड पयल्या हांगा मृत्यूचो सांपडो जाल्लो आसा कारण ह्या रस्त्यार 1000 भर गाडी वाहनां जी आसा 4 व्हिलर 2 व्हिलर ह्यो गाडी ह्या रस्त्यान वयता कारण केपी वयतलो तिळामळ वयतलो किंवा ह्या सायडीच्यान भितर सरतले शेल्डेच्यान जाल्यार हो रस्तो मेन आसा पूण अशें आसतना सुद्दां झोपी गेलेले PWD खाती जे आसा ते आजून जागी जायना लोक वारंवार ह्या डिपार्टमेंटा कडेन अपेक्षा धरता मागणी करता की ह्या रस्त्याचे पॅचिंग जावपाक जाय जे पद्दतीन अशी एक इन्सिडंट जाता थंय ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय पूण PWD रोड्स डिपार्टमेंट आसा ते न्हिदले आसा हांगा AE JE ह्या रस्त्यान वतना काय कितें ह्या AE JEक हांगा भरमसाट पगार मेळटा
AC हांगा कॅबिन मेळटा आनी तेणी रस्त्यार देवना म्हणटा अशा ह्या डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियराचे चाबूक मारपाची गरज आसा. आज दिगंबर सांगता की रस्ते 1-2 महिने जातले म्हणून, पूण हवा ज्यो हवेवरची बातो ज्यो आसा त्यो लोकांक सांगून पिश्या काडनाकात. अशी जेन्ना इन्सिडंट जाता लोक जेन्ना दाखयता, लोक जेन्ना फेसबुकाचेर घालता, लोक जेन्ना सोशल मिडियाचेर घालता किंवा लोक जेन्ना मिडिया कडेन वयता तेन्ना तरी जागृत जावपाक जाय. हो सरकार न्हिदलेलो आसा काय कितें? आमी म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पक्षाचो सरकार हो चलता शेवटच्या शेवट घटका पर्यंत. सुविधा ज्यो पावपाक जाय, अरे ह्यो जेन्ना अशी प्रॉब्लेम जाता ह्योच खरी सुविधा आसा. रोड्स लोकांक बरे मेळपाक, उदक लोकांक मेळपाक जाय, लायट ही व्यवस्थित मेळपाक जाय. हे तुमची यंत्रणा जी आसा ती सारकी चलना, हेंचे तुमची एक्शन आसा काय ना हो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. तेका लागून जातले बेगीन आतां आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आसा. आतां तरी हे डिपार्टमेंट जागे जातले काय कितें सरासरी लोक हांगा प्रश्न उपस्थित करता. स्थानिक लोक एक्टीव रावले आसा, तेंच्यांनी फातर घातल्या, तेंच्यांनी झाडां घातल्या आसा. कारण कोण असो अनोळखी मनीस ह्या हितून घेवन आपलं जीवन हांगा व्यर्थ उडोवपाक नाका, मरपाक नाका म्हणून ह्या भुरग्यांनी खंय तरी हे केल्लें आसा. पूण सरकार किंवा डिपार्टमेंट जे आसा ते झोपी गेलेले डिपार्टमेंट हे आमकां कुडचड्यार पळोवपाक मेळटा.